हिंदू धर्मात जाका सगळ्यात श्रेष्ठ मानला, जाची पुजा आम्ही सगळ्यात पहिली करतात। गोंय तसेच महाराष्ट्रात लोक जाची वर्सभर उमळशिकेन वाट पळयतात। भावाभावामध्ये आशिल्ली झगडी वा घरात आशिल्ली झगडी विसरून जाका लागून सगळे लोक एकठांय येतात। भालचंद्र, एकदंत, गजवक्र, लंबोदर, वक्रतुंड, गौरीसुत, गजानन अशी धरून 108 नावांचो धनी तुमचो आमचो सगळ्यांचो श्री गणेश। आज आम्ही तुमच्या मुखार घेवन येतात गोंय राज्यांतले खानोळे हांगा आशिल्लें गणपतीचें देवूळ। मुदाकरात् मोदकं सदा विमुक्तिसाधकं कलाधरावतं सकं विलासिलोकरक्षकम् अनायकैकनायकं विनाशिते भदैत्यकम् नताशुभाशुनाशकं नमामि तं विनायकं नमामि तं विनायकम्। मुळात हे देवूळ हांगा नाशिल्लें। गणपतीक हांगा हाडपा फाटल्यान एक इतिहास आसा। मुळात हे देवूळ तिसवाडी तालुक्यांतल्या दिवाडे ह्या जुंव्यार आसलें। पयलीं ह्या जुंव्याक तीर्थक्षेत्र ह्या नांवान वळखताले। 1510 वर्सा पोर्तुगेजांनी तिसवाडी, बार्देस आनी साश्ट तालुके जिखले। ताचे उपरांत 1541 ते 1545 ह्या काळात पोर्तुगेजांनी तिसवाडी तालुक्यांतल्या लोकांक बाटून क्रिस्तांव धर्मांत रुपांतरीत करपाक सुरवात केली। ताका लागून हिंदू धर्मांतल्या लोकांनी आपली मूळ घरां सोडून एका सुरक्षीत जाग्यार वचपाचें थारायलें आनी त्या देवाक घेवन फोंडें तालुक्यांतल्या खांडेपार ह्या गांवांत आयले। भक्तांनी देवाक परत तिसवाडी तालुक्यांतूच वसोवपाचें थारायलें, पूण तें शक्य जालें ना आनी त्या देवाक घेवन दिवचल तालुक्यांतल्या नारव्या गांवांत आयले। पूण 1746 ते 1751 ह्या काळात मार्कीस दी आलोर्ना हाणें दिवचल, साखळे आनी हळदोण हांचेर हल्लो केलो आनी ह्याच काळात गणपतीक खानोळे हांगा हाडलो।
गर्भकुडीत दावे वटेन जी गणपतीची मूर्त आसा म्हणल्यार मदीं आशिल्ल्या गणपतीच्या मुर्तेचे उजवे वटेन जी मूर्त आसा ती मूळ मूर्त जी दिवाडी साकून खांडेपार साकून नार्व्यां आनी नार्वेच्यान खांडोळ्या हांगा हाडली. माहिती मेळिल्ले प्रमाण ही मूर्त 13व्या शेंकड्यांतली आसतली असो अंदाज आसा आनी तिचेर कदंब होयसाळ कलेचो प्रभाव आशिल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. आतां गर्भकुडींत नवी जी मूर्त आसा तिची स्थापणूक 31 जानेवारी 1969 ह्या दिसा केल्या. खूब जाणांक प्रस्न पडला आसतलो की गर्भकुडींत 2 मुर्त्यो कित्याक आसात काय म्हूण, पूण ताचे फाटल्यान कारण आसा तें आमी आयकून घेवया. नमस्कार. आज तुम्ही हांगा महागणपती देव खांडोळा हांगा आयिल्ले आसा. ह्या देवळा फाटल्यान एक व्हडलो इतिहास आसा. हें देवूळ पयलीं दिवाडी आशिल्लें. दिवाडेच्यान खांडेपार व्हेलें. खांडेपारच्यान नार्व्यां व्हरचें पडलें आनी नार्वेच्यान मागीर तुमी आज जे पळयता त्या जाग्यार खांडोळ्या हांगा हाडून गणपतीची स्थापना केली. सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार तुमी ह्या गर्भकुडीन पळयत जाल्यार 2 गणपती आसा. खुबश्या लोकांक हो प्रश्न येता की हांगा 2 मुर्त्यो कित्याक. तर अशें जालें की जी मुर्ती दाव्या बाजून आसा ती मुर्ती ताजे काही भाग वेगळे जाले. सो मुर्ती भंग जाल्ल्या कारणान एक नवी मुर्ती तयार केली आनी पयलींची मुर्ती कितें करपाची हाजेर विचार चालू जालो. तातूंत भितर अशें ठरयलें की ती मुर्ती विसर्जन करुया कित्याक देव न्ही तो. सो विसर्जनाचो विचार चालू आशिल्लो. ह्याच मजगती आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया तांणी कमिटी कडेन आयले ते आनी तांणी सांगलें की ही बरी पूर्वकालीन अशी मुर्ती आसा सो ती प्रिजर्व करपाक जाय. सो आमी ती घेता आनी ती प्रिजर्व करता. पूण कमिटीन विचार केलो ताचेर ती दिवपाची काय ना आनी शेवटी ताणें निर्णय घेतलो की नवी मुर्ती पळय आसा न्ही ताच्याकूय एक लेवल मातशें वयर अशी ही पोरणी मुर्ती दवरपाची. ताका लागूनच ती आज तुमी पळयता की दाव्या वटेन आनी एक मुर्ती एक लेवल वयर दवरिल्ली आसा. म्हजो पर्सनल अनुभव सांगपाक गेल्यार हांव तुमकां एकूच सांगतलो की जी कितें सेवा हांवें देवाची केल्या ताच्या मोबदल्यान म्हाका पावला पावलाक सामको देवान सांबाळ्ळा आनी असोच सांबाळत आसा आनी हाज्या फुडेंय बी हांव सेवा करत रावतलो आनी देवा कडल्यान बरे आशिर्वाद मेळुनी. देव बरें. गणपतीचो क्रोध जितलो भयंकर आनी खर तितलीच गणपतीची कृपा सफलते कडेन वाटचाल करून दिवपी, जैता कडेन वाटचाल करून दिवपी. आनी कितलेशेच फावट वायट प्रसंगार देव आमकां मनशाच्या रुपान पावलो ही उतरां आयकुपाक मेळटात. तशेंच जर देवाचेर मनांतल्यान श्रद्धा दवरीत जाल्यार देव पावले बगर रावना. अशीच तरेचे अणभव आमी आयकून घेवया. परमेश्वराची भक्ती ही अनुभवण्याची भक्ती. हो प्रत्येकाचो अनुभव वेगवेगळो आसता. म्हाका स्वताक आयिल्लो अनुभव सांगता. हांव सदांच गणपतीचे स्तोत्र मनान म्हणत आसता किंवा वेळ मेळटा तेन्ना तेचे जप करत आसता. हाचो अनुभव म्हाका असो खूबदां जायला. एकदां आनी दोनदांच न्ही. अचानक म्हाका एखाद्या वेळार खंय प्रसंग आसता, धांवचें पडटा. अचानक आमी शहरान रावता, घरांतली कोण लागीं नासता, पण अचानक जर कोण बरो ना कितें ना आनी म्हाका थंय खंय धांवचें पडलें जर घरा कडेन गाडी नासता, कोण नासता, शेजारी पाजारी नासता. खरें आतां म्हाका बांबोळी वचूं जाय, टायम तर कमी आसा म्हजे कडेन, कशें वतलें अशें म्हणप आनी देवाचो धावो करतालें. देवाचो धावो केल्या नंतर गणपतीचें स्मरण केल्या नंतर असो अनुभव येतालो कोण तरी म्हज्या कन्या वळखीचो किंवा अनवळखी सुद्दां खंय वता तूं, तुका पावोवपा जाय, तिस्कार पावोवं जाय, पणजे वता अशें म्हणून येवन थांबप. आनी म्हाका तर गरज आसतालें. मनीस तर बरो असो दिसतालो म्हणजे पळयल्या नंतर हांव तेची लिफ्ट घेवन फुडें वतालें, म्हजें कार्य जातालें. हो अनुभव म्हाका खूबदां आयला, खूब म्हणजे खूबदां आयला. म्हणून म्हजी भक्ती गणपतीचेर त्यामुळे सदांच तेचेर कायम आसा आनी रावतली बी. तसोच ह्या खांडोळ्या देवस्थानाचो एक म्हाका अनुभव आयलो. आमी केन्ना अशें पळोवंक नाशिल्लें की कोणाचेर भार बी येता कितें हें जाता, अनुभवूय नाशिल्लें. म्हजी एक शेजारची बायले कडेन म्हजी वळख जाली, एक ब्राह्मण बायल. तिगेर हांव एक दोनदां गेल्या नंतर अशें लक्षान आयलें की ती अशी तिच्या आंगान कितें तरी जाता, भार येता अशें कितें, पण तिचें तोंड बी फुटना. ती कितें करचें कितें ना. तिच्या घोवाचोय बी तिचेर तितलोसो विश्वास नाशिल्लो. हें कितें हें आसात बेठेत अशें म्हणजे तो दुर्लक्ष करतालो. सो म्हाका दिसलें की हांवें हे बायलेक मदत करपा जाय, कित्याक हिका जर मदत केली जाल्यार कितेंय तिच्यातल्यान बरें निश्पन्न जावंक शकता अशें म्हणून म्हाका आईन केन्ना तरी म्हणिल्लें की खांडोळ्या एक बरो प्रसाद जाता अशें म्हणून म्हाका झप करून लक्षान आयलें. आनी ह्या देवळान हांव एक दोनदां अशें सहज पांयां पडपाक म्हणून केन्नाय येवन गेल्लीं. तितलीच, बाकी कांय विशेश असो खबर नाशिल्ली. पळोवया अशें म्हणून हांव हांगा आयली जाल्यार पयले फावटी येवन आमकां परत वचचें पडलें. ते दिसा तो प्रसाद नाशिल्लो. दुसरे फावटी आयले
दुसरे फावटी आयली जाल्यार ती बायल तिका घेवनूच हांव आयलें आनी हांगा बसल्यानंतर पुरोहिता फुड्यान बसल्यानंतर तिच्या हांगा ते देवी आसा, हांगा गणपतीच्या देवळान एक देवी आसा, तिच्या फुड्यान वचना फुडें तिका परत भार आयलो, मोठमोठ्यान भार आयलो सामको. भार आयल्यानंतर मागीर तिका कुंकू लायलें, पाणी बी दिलें आनी मागीर परत प्रसाद घेवपाक बसली गणपतीच्याच फुड्यान. प्रसाद घेवपाक बसल्यानंतरय बी परत ती खुदपाक लागली जाल्यार तिका ते ब्राह्मण भटजीनी विचारलें कोण तूं तें नांव सांग. तर ती कशीच नांव सांगना, नांवूच फुटना आनी हें गेले 14 वर्सां तिच्या बाबतींत घडटा. पण तिचो तो भायर फुटपाचो हें जावंक ना म्हणटून मागीर परत देवाक तेंच्यांनी प्रसाद घेतलो. आमी कितले विचारले आमकां सांगूं ना तेंच्यांनी, तिचे चली आशिल्ले म्हज्या वांगडा. मागीर तेणें सांगलें प्रसादार की तिचो घो घरकार जाय, तो तिचो मालक, तेन्ना तोच जाय पडटलो जाल्यारूच ती उलयतली. तर आमी देवाक नमस्कार केलो आनी गेली घरा. परत मागीर ते घोवाक खूब कन्विन्स करून खूब दिसांनी तो तयार जालो आनी ती आनी घोव आनी तिची चली आयले हांगासर. आयले आनी हांगा तेन्ना तिचेर जवळ जवळ खंय तेन्ना हांव येवंक नाशिल्लें त्या दिसा, 1.5 वर सुमार ती भार आयलो तिचेर सारको. आनी भार आयलो असो आयलो की खूब रागान आयलो की कारण तेचो घोव इतली वर्सां आपूण तुजे कडेन येवंक सोदता आनी तूं म्हजी कांयच चवकशी करना. ह्या म्हळ्यार सामकी ती तांबडे बुंज खंय दोळे बी जावन सामकी घोवाचेर बेजार जाली तिचेर. तिचे भाराचेरूच मागीर तिणेन ताका घोवाक तापयलो, खूब तापयलो आनी खूब कितें सांगलें तें अशें कर तशें कर, तिका त्रास दिवं नाका आनी कितें करूं नाका अशें बी म्हणून सांगलें. आनी मागीर जालें. मागीर तूं कोण म्हणून ब्राह्मणांनी विचारलें जाल्यार मागीर तिणें मोठ्या आवाजान सांगलें खंय महालक्ष्मी म्हणून आपूण महालक्ष्मी म्हणून सांगलें. मागीर महालक्ष्मी जाल्यार मागीर महालक्ष्मी खूब आसा, खूब कडच्यो आसा, वेगवेगळ्या गांवांतली आसा. आतां खंयची म्हणून परत प्रसाद घेतलो जाल्यार तिणें लास्टाक सांगलें की आपूण कोल्हापूरची महालक्ष्मी म्हणून. अशें जालें आनी त्या दिसा गेली 14 वर्सां तिका जो आवाज फुटनाशिल्लो, कोण ती तें सांगनाशिल्ली, ती 14 वर्सांनी तिणें ह्या देवस्थानान येवन मान्य केलें की आपूण आसा ती कोल्हापूरची महालक्ष्मी, तुज्या बऱ्याक आपूण आसा उबी आसा, तेन्ना तूं कांयच चिंता करूं नाका. असो अनुभव ह्या खांडोळ्याच्या गणपतीच्या देवळान आयिल्ल्या मुळे मेळ्ळो. एका भक्तान त्रासात पडिल्ल्या वेळार देवा कडेन मागणें केलें आनी ताचें फळ ताका मेळ्ळें. आयकुया ताचे कडल्यान. आमचे देवळाचे सादारण 400-450 वर्सां पयलींचें देवूळ आसा. सो हांगा जे कोण सामके मनांतल्यान बसतात तांची प्रत्यक्षान कामां जाता अशें खूब जाणां कडल्यान आयकल्लें. म्हजे 40-45 वर्सांच्या अनुभवान आमचे हांगा एक वर्साक सेवा जाता वसन पुजा, जी एप्रील किंवा मे म्हयन्यान येता अक्षय तृतीयेच्या दुसरे दिसा. ती आज पर्यंत म्हजे वडील करताले, आतां ताजे नंतर हांवें ही चालू दवरलेली आसा. आमचें खूब मोटें कुटूंब आशिल्ल्या कारणान सगळेच जाण पावता अशें ना, म्हणून म्हजे वैयक्तीक एक असो 2 वर्सां पयलीं एक प्रसंग आयलो. ते प्रसंगाचेर हांवें एका मनशाक विश्वास दवरून खूब मोठो रक्कम दिली आनी ताणें म्हाका खूब म्हणजे रक्कम विश्वासान दिली आनी ताणें म्हाका फटयलो. आनी जेन्ना हांवें गणपतीक आर्गां घाली तेन्ना गणेश जयंती आशिल्ली, त्या दिसा गणपतीक हांवें आर्गां घाली आनी फुडें कशें वचपाचें तेन्ना गणपतीनूच म्हाका वाट दाखयली. एक चार्टर्ड अकावंटंट जाय आशिल्लो जो गणपतीनूच म्हाका दिलो आनी योगायोगान म्हणटा तसो तो आमच्या देवळाचो प्रेजिडेंट आसा. ताजे आनी थोडेशे म्हजे दोस्तांचे जे सामके बरे मागपी आसा तांकां लागून आनी गणपतीचे कृपेन म्हगेले जे गेल्ले आसा ते पयशे एका वर्सा भितर देवान म्हाका दिले. चवथ हो उत्सव गोंयकारां खातीर उमेदीचो, मजेचो आनी व्हड उत्सव. पूण देवळा कडेनूय विनायकी आनी संकश्टी वेळार वेगवेगळे उत्सव जातात. तशेंच देवळांत 3 वेगवेगळ्यो गर्भकुडी आसात. ताचे फाटलें कारण कितें काय हें आमी पुजारी कडच्यान जाणून घेवया. गणपती दिवाडे दिवाडेक आमच्यान आयला. दिवाडेक 5 वाडे आसात. नावेली म्हणून आसा शांतादुर्गा आनी गणपती माला दिवाड्याक थंय आसा. ताजे नंतर ही पंचश्ट आसा, एक लक्ष्मीनारायण, सूर्यनारायण, तो आदिनाथ म्हणजे सूर्यनारायण, लक्ष्मी नवनाथ, ग्रामपुरुष म्हणून भितर आसा. पूर्वाचार्य आनी ग्रामपुरुष पूर्वाचार्य देवाच्या पांय कडेन आहा. निरंकार आनी कालभैरव भायर आसा. अश्यो तेन्ना
पयलीं फातरबाटीच्या वेळार ते हांगा आयले खांडेपारा गेले थोडे तेंप पासून मागीर तेजी 3 शाखा जाल्यो एक आमच्या अस्नोजी म्हणटा त्या गांवांत पावले कारवारच्या लागीं थंय ते फक्त भगत लोक गेले आनी एक कामत गेले आनी दुसरें कामत काश्यप दुसरें कामत पळय आसा ते शिराली गेले शिराली कुमठ्या सायडाक अशें 3 देवळाचे शाखा जाल्यो मागीर दिवाळी आमच्या खांडेपारच्यान दिवाळे दीस हांगा आयले अशी एक आख्यायिका 1969 ही नवीन मुर्ती आयली आतां मदीं आसा ती ताजे पयलीं ती मुर्ती पळय जी आसा बाजूक आसा तीच मुर्ती फुडें आशिल्ली ताच्या नंतर काही मारणाच्या मनान गेले की त्या हांगा जसो कुडको गेला ते सगळें ते आमी मुर्ती नवी करची अशा प्रमाणे ताणें 1969 जानेवारी 1970 ही मुर्ती बसयली ताजे नंतर पळयलें आसा त्या उत्सवाक एक स्वरूप आयलें पयलीं पालखी जातालें प्रत्येक विनायकी संकश्टी अशी मागीर संवसारपाड्याक एक पालखी जाता मागीर प्रत्येक विनायक एक पालखी जाता माघ श्रावण आश्विनी मार्गशीर हे आमचे मुख्य उत्सव आसा माघान गणेश जन्मोत्सव जाता तो 10 दीस उत्सव जाता अशें म्हणजे मागीर शिवरात्रेक पालखी आसता मागीर प्रत्येक सणाक पालखी आसता पालखी जे आसा बाकीच्यो सगळ्यो पालखी 7 सुरवात जाता 8 पर्यंत मोकळी जाता आनी माघ वैशाख माघ वैशाख मार्गशीर माघ ह्या जाता 8 पालखी
श्रीमन्मंगलमूर्ती हा गणपती आसाम राज्यस्थित गोवा भूवरी मुनी प्रथमतो दीपावली संस्थित आला तेथून खंडदार नगरा नारगासरी राभला तो हा दर्शन द्यावया गणपती खंडावली राहिला मोरेश्वर नाम संकीर्तन मोर्या आमच्या पालखी गोष्ट. गणपतीन कितलेशेच चमत्कार केल्ले आमी आयकल्यात. तशेंच जेन्ना लोकांनी आपले अणभव सांगले तेन्ना आमकां हेंच आयकपाक मेळ्ळें. हांगाच्या लोकांनी गणपतीक मनाकाळजासावन पुजला आनी गणपतीन तांकां आपलें अस्तित्व दाखोवन दिलां.